बेस्ते रागान चावून कित्याक वेताय धांवून तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावून. मोगान जायते बाये गोडटा केन्नाय हांसता केन्नाय रडटा पूण तें तुवें हांवें सजमोचें पडटा. मोगा तूं म्हजें सूख म्हणटा मोगाचो रूख कोपान आसतूच तूं लागना म्हाका भूक. हाचो मोग केलोलो करून धांवता कशेंय आतां चोरून दर्यान लोटोन वयता मोगाचें तारून. पाळण्यान धोल वयता म्हणून बेस्तेच म्हणलें मोग सजमोना पळयाके रागान फुल्लें. दुबाव लागता हें कोणाकूय पूण भुल्लें हें म्हाका फटोवन फटोवन काळीज तुटून हात दाखून चल्लें. पाळण्यान धोल वयता म्हणून बेस्तेच म्हणलें मोग सजमोना पळयाके रागान फुल्लें. दुबाव लागता हें कोणाकूय पूण भुल्लें हें म्हाका फटोवन फटोवन काळीज तुटून हात दाखून चल्लें. मोगा जालें तें जावं म्हज्या गोडाचो पांव म्हाका सोडशी तर जीव दितलो हांव. म्हाका बुलयलोलो फरसाण मुखेलोलो गेल्या मार्सान आजून पळोवंक ना हांवें मोगाची घोडसाण. मोगा जालें तें जावं म्हज्या गोडाचो पांव म्हाका सोडशी तर जीव दितलो हांव. म्हाका बुलयलोलो फरसाण मुखेलोलो गेल्या मार्सान आजून पळोवंक ना हांवें मोगाची घोडसाण. मोग तुजो आसा म्हणून धांवोन येता जालें तें जालें सगळें विसर आतां. तुजी खोशी पूण सगळें सोंसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता. मोग तुजो आसा म्हणून धांवोन येता जालें तें जालें सगळें विसर आतां. तुजी खोशी पूण सगळें सोंसून घेता पूण तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता. तुका फुडाराची राणी करून राजा हांव जाता.